आणि कितलं सकल घेऊ कांग्रेस का पेट लाइन मुझे बोला मत जा. सोडूया. कोणाचा रे फोन? तर तो होय हेका कोणी हाडलो? सगुण सगुण दुखलो नका रे. संतोष फोन मार, फोन म्हाका फोन मारता ताका लागून बेगीन वच, बेगीन वच. परत कॉल करता रे. बेगीन वच सांग ताका. अरे बंद किया और चालू किया. हाँ संतोष. अरे अरे कुठला अर्जंट आहे तिकडे, कोणच नाही आमचं. अक्षयला फोन कर, अक्षयला फोन कर, त्याला बोल आपला काय काय करू विचार त्याला. तू 15-20 मिनटं लागतील. अहो तू काय बोला, 15-20 मिनटं लागतील. आपण लवकर जा, लवकर जा. वचून फोटो आनी परत दवर. येता गे चल तूं हांगर येता रे पळय तूं मरे तूं ग्लासांतलो हितून दिसताय मरे असो दाखयता तुका हे वयर रावलेले पळय दिसताय पळय शेड दिसता पळय हांगा कळना तुका न्हू. पळय रे शेड आसा. बाय फोटो फोटो राकेश मेरे को भी एक फोटो भेज. आप है आप. क्या रे हे बघ ते काय करू. हे कितें आमी लाव. हय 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 कितें जालें कोण आयलो सांग. कितें कितें हय थंयच आहा रे आमी तेच कंप्लेन दिवपाक येयल्यार ते पोलीस स्टेशनार. तो मागीर दितलो दिता जाल्यार पळयता कितें. आनी आनी हें रे बीजेपी मिटींग जालो बीजेपी ऑफिसार. काडना जाल्यार फाटीं मातशें हय चालू आहा चालू आहा आतां वयता हांव थंय. लायव्ह आहा संकल्प लायव्ह चालू आहा चॅक करून. फोटो दितलो दितलो. अशें म्हणटा. फॅन त्रास. म्हाका लागीं कितलो ग्लास कट करूया फोडपाचो तुज्या खंय बी येतलो येता सुद्दां केन्ना ते पुरो ग्लास आसलो म्हणून सांगला बरोबर पडटलें तें. झुमर करा तो झुमर करा तो हलताच तुमचो झुमर करा मोबायल तितलो व्हायब्रेट जाता. भायर खिणकी आले पळय खिणकी. मागीर लेन्स लागली दुखलूया ते आयडी. पिक्चर वचूंक लाकड हांगा काड मरे, काड मरे. आवाज सेंटर भी चाहिए थोड़ा सा ज़्यादा व्हॉट्सॲप आयलो, व्हॉट्सॲप केलो, व्हॉट्सॲप केलो. चल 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 लांब आनी नाका चल लांब नाका येयलो तो ना भायर वाटेर लोकांक वचोंक अशें घेवया रे अशें अशें ना अशें नाका अशें बोर्ड दिसूं न्ही मरे हो सायडीसून जाय रे आमकां. सर लायव्ह लायव्ह सर लायव्ह. हांगा हय हय. असो असो वयर यो. फुडें या रे. ए, अमर तू स्टँड पीछे अमर तू. वाट वाट सोड तांकां. हय, अमर. ए, पीछे. असा प्रश्न तुमचे. हय, तुम्ही वुमन स्टेशन आयज एक ना तुम्ही नाव अनाउन्स केले. हय. इतले दीस जे तुम्ही नाव अनाउन्स करूंक नाशिल्ले ते आयज अनाउन्स केले आणि मागीर तुम्ही सोमतेच पोलीस स्टेशनान येयले. कितें कंप्लेंट तुम्ही फायल केल्या आयज? राम रे, विचारलें विचारलें बाई. हांव तुमकां एकूच सांगपाक सोदता. आयज जे आमी हांगा पुलीस स्टेशनार येयलेले आसा आनी ह्या पुलीस स्टेशनाचेर आमी येवन कंप्लेन फायल केलेली आसा अगेन्स्ट मिलिंद नाईक, जो अर्बन डेव्हलपमेंट मिनिस्टर आसा, तेजे अगेन्स्ट कंप्लेन फायल जाल्लेली आसा for sexually harassing a woman, for threatening her with dire consequences, forcing her to do abortion. आनी हे सगळे सगळे जितले प्रूफ आसा, एविडन्स आसा, ते सगळे आमी आमच्या वुमन सेलाच्या पी I कडेन दिलेले आसा with original mobile, with copy mobile. हे दोन्ही सबमीट केलेले आसा विथ ऑल वॉट्सॅप चॅट्स आसलेले, with all videos, with all audios. जे कितें आसलेले मोबायलान ते सगळे एविडन्स आमी हँड ओवर केलेले आसा. आनी इतलेंच तांकां आमी रिक्वेस्ट केलेले आसा कितें हो जो घाणयारो मिनिस्टर आसा, जे आयज आमच्या पार्टी अध्यक्षान जो एनावन्स केल्लो आसा, जेजें नांव मिलिंद नायक, आनी तेज्या उपरांत आमी येवन हांगा आयज कंप्लेन दिलेली आसा. आयज पापा केला तेणेन, आयज तो हेणेन मजा मारलेली आसा. आयज तो आपल्या पावराचेर, आपल्या प्रेशराच्या अंडर एक विक्टिमाक तो ब्लॅकमेल करून, तो आपल्या पावराच्या दबावाचेर हाडून तेणें हॉस्टायल करून दवरलेली आसा. आयज विक्टीम हॉस्टायल जाल्लेली आसा आनी तिका जो आसा तो फोर्सफुली ह्यो कंप्लेनी फायल करपाक लायला. आयज जेन्ना अध्यक्षान, आमच्या पार्टी अध्यक्षान जेन्ना प्रेस कॉन्फरन्स घेतली तेन्ना नांव मेन्शन करूं नासलें. 15 दिसाचो टायम दिल्लो गव्हर्मेंटाक. नांव मेन्शन कर नांव मेन्शन करनासतना सुद्दां तुमकां सगल्यांक कळ्ळो उजो खंय पडलो. मुर्मागांवान पेटलो उजो. कित्याक पेटलो? ताका भंय जालो. लिगल नोटीस कोणाक येयली? आमच्या अध्यक्षाक येयली, आमकां येयली, बाकीच्यांक सगल्यांक येयली. त्याच उपरांत आमचेर एफआयआर फायल जाता बिहाराक. अरे, तुका गट्स आसलेले कितें आसलें तर एफआयआर फायल कर. हांव रेडी आसा. हांव अजुनूय सांगता तुमकां, हांव रेडी आसा पुलिसां कडेन फूल कॉपरेट करपाक. म्हाका भितर उडयता भितर उडया, I am ready for that. Now the FIR has been registered. Now the FIR has been registered. I don't know because I didn't get a copy of that date. I have heard that yesterday काल मुर्मागोवा पोलीस स्टेशनाचेर एफआयआर लॉन्च जाल्लेली आसा. सो ती लॉन्च तुम्ही आता येयल्ले ते विचारता तो. हांव तुमकां आतां जे हांगा आमी दिल्ले आसा फूल डॉक्युमेंट्स विथ हे, हांव तुमकां इतलेच रिक्वेस्ट करता, चड प्रश्न आतां करनासतना, आतां प्रश्न करनासतना मातसो थोडो टायम रावया. तुमकां सगल्यांक एक मेसेज येतली मोबायलाचेर. एक प्रेस कॉन्फरन्स घेवया आनी वीथ सगळे वीथ जशें तांकां आमी सांगलां तशें तुमच्या फुड्यान आमी दवरता. सगळे तुमकांय दिता, प्रूफ दिता, सगळे दिता. तेज्या उपरांत जितलो तुमचो क्वेश्चन आसतले ते म्हाका तुमी विचारा. आता रजिस्टर करून घेतला काय? आता पी एन आमकां सांगलात ही कंप्लेन आसा, तेजे भितर आमी आतां डिस्कस करूंक शकना. सो तुमी सगळे जाण चला, म्हाजो मोबायल नंबर घेतला, म्हाका फोन करून तिणें सांगल्यार आपूण तुका आपयता, बसोन ती सगळे डिटेलान आमी डिस्कस करुया. तिका ऑलरेडी हांवें सगळें ब्रीफ केलां, स्टार्टिंगसून कशें जालां तें हांवें ताका ब्रीफ केलां. थोडक्यात भितर तिणें सांगलां कितें म्हाका पर्सनली आपोवन हे डिटेल्स घेवन ते कशे फुडले कितें स्टेप्स घेवंक जाय ते आपूण तुका सांगता म्हणून. सो ती म्हाका पर्सनली आपयतली, एकट्याकूच आपोवन ती आपूण डिस्कस करता म्हणून सांगलां सगळें भितर. बट तिका सगळें सांगलां, खंयसर कितें जालां, एबॉर्शन खंय जालां, कितें जालां, हें सगळें विथ ओरिजिनल मोबायल, जे तेंचे चॅट्स आसलेले, तेंचे व्हिडियोज आसलेले, तेंचे ऑडियोज आसलेले, हे सगळे तेंचे कडेन सबमीट केलेले आसा. तुमचे कडेन इतलोच मागता हांव, मातशें वगत आमी रावया, हांव तुमकां सगळे तुमच्या फुड्यानूच दिता. संकल्प, एक मिनिट. बिहाराक रजिस्टर जालो तिजेर तुका एफ I R आमी येयल्या? ना, म्हाका कांयच, म्हाका अजून पर्यंत फक्त एक नोटीस येयलेली खंयच्या तरी यश लिगल काय कितें मुंबयसून म्हणटा पळय Any थंयसून. communication from Marmugao police station? Pardon? Any communication to you regarding that? No, nothing, nothing. No, nothing. Till now, I have not got any communication, nor any of us has got any communication from either from Murma Goa police station, nor from Vasco, nor from South Goa police station, or nor from Bihar police station. No, never. Why should I file anti-safety bill? What crime I have done to file a anti-safety bill? I am ready to face it. Crime, we have not done the crime. The crime has done by the minister. He has done an abortion of a lady, which is a crime. संकल्प, ही पळय तुवें आतां हें दिल्या, कंप्लेन फायल केल्या विथ एविडन्स, ही केन्नाच्या ही हांव तुमकां सगळे डिटेल दिता न्हू, म्हाका मातसो टायम दिया. हांवें तुमकां सांगला, मातसो म्हाका डिटेल तुमकां दिता हांव. तुमकां एक तुमकां मेसेज येतली, त्या टायमाचेर आमी करूया. आतां वतूय चड जाला, सगळो घामाघूम जाला, भितरूय एसी नासली. मातशें थोडो टायम पळय, तुमीय सगळे जाण घामाघूम जाला, पळय कसो घाम जाता. कंप्लेन करून घाल कितें. मोबायल सबमीट केला एफ I R वांगडा, ते कोणाचे आसा? ते ते बायल मनशाचे जे कितें म्हाजे कडेन दिल्लेले पळय ते डिटेलान तुमकां हांव सांगता. सो मातशें एक प्रेस कॉन्फरन्सान ओरिजिनल मोबायल प्लस तिजो कॉपी करून दिलेलो मोबायल हे दोन्ही हांवें सबमीट केलेले आसा. So now the ball is in government. संकल्प, तुमकां इतलो टायम कित्याक लागलो कंप्लेन फायल करपाक? सगळे क्वेश्चन्स आमी हांव आन्सर करता. तुमकां जेन्ना डिटेल हांव सांगतलो पळय सगळे फूल, तुमी पळया आनी म्हाका जाय तितले क्वेश्चन करा. I am ready for it. संकल्प, आपण विक्टीम कंप्लेंट दिवना. Victim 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 आमच्या सायडीक आसतली कशी? पण तिने ती विक्टीम येयलेली तेच तुमकां डिटेलान सांगता न्हू राकेश. म्हाका मातसो टायम दी न्हू, तुमकां एक मेसेज येतली प्रेसाक, मागीर सगळें तुमी म्हाका डिटेलान विचार. ओके, चल, thank you. Thank you. Thank you. अमर, इतको घाम आयला पळय तुका, अजून तुका. अमर, आणि थोडे वक्तांनी अटॅक येवंक. एक मिनिट, हॅलो हॅलो.